of Goa have told, and I mean, together they have been one voice. They have said, we don't want this destruction coming to Goa, but the government is keen on destroying us. Now we don't know why the government is against the people of Goa. We have even gone to the MLAs now. We have met. They have been positive. They have given assurance. We understand your concern. We understand your anxiety. We understand that. They are with us. They are with us. So everyone is together. Even the CM has said, okay, nobody will be, no destruction will happen, and we will stop this. They have given us assurance, but now they are saying that NGOs are protesting against every project. If the NGOs are protesting every project, the government should give us a list, come to our villages and say, okay, these are the projects that we are taking, these are the NGOs who are protesting. Give us a list. Come to the village level. The government has never come to the village level and said, okay, we are having this project, we are totally blank about what is happening. And so we have to come on this and protest. We cannot see Goa just dying, people suffering. Already my colleagues were staying close to the railway track. They are having enough problems. They coal dust, balconies, even near my house. I live maybe 3-4 kilometers away, but our plants, our gardens, the leaves, they are all with black coal. And my friends who are close by, they are building the flat, they are vibrating in the nights. It's like earthquakes. So these are the difficulties of people. But the government is not paying these problems that the Goans are facing. So one should be silent and just watch what the government is doing. Government should come clearly and say, okay, these are the things we are doing, and take the people's opinion and go ahead with it. People are not going to object to projects. We want development in our villages. You come to our villages, our people, our youth are unemployed. They go abroad to seek jobs. You come, we have we encourage eco-friendly, sustainable development in our villages, and we have expertise in our villages. Knowledge, we have seniors, elders who have a knowledge about the land. They have lived there, they have understood, they know the advantages, disadvantages. And so we can work for our villages, we can design plans. So, but the government is not coming to us. This is all done and hidden, and I don't know who they are trying to benefit from this. If it's the MLA said they are with us, the CM is hidden, so there is some third party who is going to benefit from this. And so we strongly oppose it at the cost of the destruction of Goa and our environment and our lives and our future generation lives. CEC conclusions uphold केले आणि तिथून क्लिअरली सुप्रीम कोर्टा ऑर्डरीन जावचे ना आखे गोंय आमचे काबार कोतले म्हूण आमी हाका लागून आमी 2016 आमचे प्लॅन्स आहाय ते एक्सपोज जाल्ले हो एनहेन्समेंट कॅपॅसिटी रिपोर्ट हाचेर ते सांगताय 5 ते 10 वर्सां हे मिनिस्ट्री ऑफ शिपींग एंड पोर्ट तेंचे रिपोर्ट आहा 5 ते 10 वर्सां तांकां लागतली हे डबल ट्रॅक बांदपाक आनी ते कितले 23 टनल्स 7 मेजर ब्रिजीस एंड 74 मायनर ब्रिजीस ते वेस्टर्न कोर्ट्सा बांदूं सोदताय हांव म्हणटा हे सुप्रीम कोर्टान सगळें काबर केलां कितली स्ट्रिंजंट तांकां क्युमुलेटीव इम्पॅक्ट असेसमेंट आनी सगळे इम्पॅक्ट असेसमेंट ऑन वायल्ड लायफ व्यू पॉयंट ऑफ व्यू करूंक लायले पूण आनीक आहा जे पळय आमी आजून पासून तेचेर नियाळूच करूं ना आनी कोणेच भायर पासून काडूं ना हायड्रोजिओलॉजी स्टडी तुमी बांदताय ते वेस्टर्न घाट्सां बांदताय तो दोंगर कसलो इट्स अ लॅटरायटीक रॉक आनी त्या दोंगराक हो आमचो दूदसागर आहा हो दूदसागर आहा आनी ते हो आतां करंट आहा ते ट्रॅक हे पळय हेका आहा हे सायडीन तुमचे वयले डबल ट्रॅकींग वयता तुमचे आनी हे सगळे फोडून काडले तुमी हे दोंगर फोडून काडले हे दूदसागराक कितें जातलें हे 3 कोल लॉबीक लागून तुमी आख्खें गोंय आमचें काबार करपाक सोदताय नो म्हूण डबल ट्रॅकींग पूण सुप्रीम कोर्ट क्लियरली स्टेट्स दॅट इट इज फॉर कोल आनी सुप्रीम कोर्टाचें तुमी आयकनाय लोकांचें तुमी आयकनाय लोक रस्त्यार झगडटाय तरी आयकनाय तुमी डबल ट्रॅकींग सीएम निलेश काब्राल श्रीपाद नायक पासून तुमी हे सगळे आमकां सांगताय की अपील कोत्ताय डबल ट्रॅकिंगाक सपोर्ट कराय म्हूण लोकां गोंयची लोकां अपील कोत्ताय तुमी डबल ट्रॅकिंगाक सपोर्ट कराय म्हूण हे कित्या लागून
सगळे सांगता आख्खो गोंयचो लोक सांगता की डबल ट्रॅकिंग नाका, हे कोळसो आमच्या गोंयांतल्यान नाका, जाल्यार तुमी हे कोणाक लागून आमकां अपील कोत्ताय की डबल ट्रॅकिंग. सो तुमी हे कोल घालून हे भाशेन आमकां हें मारपाचें आहा. हे उदकूय तुमी पियाय, हें जेवणूय पियाय, हें सगळें जेवण पियाय आनी तुमी कोळसो खायाय आनी हें तेंचें डेव्हलपमेंट हें आमकां जाय. म्हणटकूच हेंचो प्लॅन कितें आहा मुखायलो की आमकां मारून तेमचो 3 कॉर्पोरेटांक आनी तेंचे बँक बॅलन्स करपा लागून हें आमकां सांगताय. तेमी आमकां सपोर्ट कराय वयल्यान आनी हाका लागून आमी सांगताय पोल्युशन कंट्रोल करतले म्हण सांगताय ते. हे पोल्युशन कंट्रोल करूं जाता हेचे मुखायले. डबल ट्रॅकिंग जें गोंयांत जावचें आसा ताची गरजूच ना. आनी ताणें अशेंय म्हणलां की आमी सगळे तुमच्या म्हणजे गोंयकारां बरोबर आसतले आनी ह्या डबल ट्रॅकिंगाक तुमकां आमचो पट्टिंबो सपोर्ट आसतलो म्हूण ताणें आमकां आस्वासन दिलां. तरी आमकां मोठी खुशालकाय, कारण तांणी सगळ्यांनी म्हणजे 95% बारावन 1-2 जाण कोण तरी उरले आसतले, पूण तांणी सगळ्यांनी आमकां आपलो पट्टिंबो सपोर्ट दिला आनी खऱ्यांनीच हो जो डबल ट्रॅकिंगाचें काम चलता तें बेगीनूच बंद जावंक जाय म्हूण तांणी उमेद दाखयल्या. तर आमची सरकाराक मागणी आसात की जाता तितले बेगीन हें डबल ट्रॅकिंगाचें काम बंद करचें. कित्याक आयज पर्यंत सरकारा लागीं एक सुद्दां आन्सर ना की हो डबल ट्रॅकिंग ते करता ते कित्याक म्हण. कित्याक एक फावटी सरकार म्हणटा भाजी हाडपाक, दुसरे फावटी सरकार म्हणटा कोण नेवी, तिसरे फावटी म्हणटा आनी कितें ट्युरिस्टांक. सो सरकारा लागीं एक सुद्दां आन्सर ना. आनी सुप्रीम कोर्टान स्पश्ट सांगलां की जेन्ना CAC इन्क्वायरी करताली तेन्ना ट्रॅफिकाक लागून तरी डबल ट्रॅकिंगाची गरजूच ना म्हूण. तर आमची सरकाराक आनीक एक फावट आमची आख्याय गोंयकारांची आमची म्हणजे आख्याय गोंयकारांची सरकाराक विनंती की जाता तितले बेगीन म्हणजे आयच्या आयज फाल्यां तरी सरकारान एक निर्णय घेवचो आनी डबल ट्रॅकिंग काम बंद करचें. हांव फेलिक्स फुर्तादो, मेंबर गोंयांत कोर्टसान आसा, चांदोर कावन्सिल. आमकां हे सगळे MLA मिनिस्टरांक मेळपाक कित्याक गरज पडली? कित्याक आमी पयले सारके ऑर्डरान गेल्ले, डिपार्टमेंटान पयलीं मेळ्ळे आमी. सगळें वायलेशन आहा तें तेंचे मुखार घायलें, पूण कोणेंय एकल्यान सारकी एक्शन घेयलें ना. पयलीं गेले आमी डेप्युटी कलेक्टरा कडेन कितलेश्यो हें घेवन पेटिशन घेवन आमगेले लँड ग्रॅबींग बंद कर. लँड इलिगली आमगे सावथ वेस्टर्न रेल्वे आहा ते लँड ग्रॅबींग करताले लोकांक कन्सेंट नासतना वताले तें बंद करून कितलीशीं पेटिशन घायली. फकत मागीर फुडें कितें जालें तें फकत सगळें नाटक, कांय भायर सरना. सेकेंड थींग आमी हेजे बगले गेले WRD बगले ते ह्या डिपार्टमेंट ऑफ वॉटर रिसोर्स फकत एक सर्वे केल्या. तेणे एक पॉयंट्स लिस्ट आउट केले ते अमके तेणी वायलेशन केलें म्हणून, पूण हेजे स्टॉप वर्क परमीटूय दिलें ना, हांकां स्टॉप वर्क ऑर्डरूय दिलें ना म्हणून तेचेर एक्शनूय घेतलें ना. सो तें वायलेशन जालें, तें सगळें डिस्ट्रक्शन जालें खबर. मागीर आमी CZMP बोले गेले कितें ते कोस्टल झोन हितून नो डिवेलपमेंट झोनान ते काम करताले आनी तेणी जी जुवारीची ट्रिब्युटरी आहा ती सगळी पुरोयन तितून एक तेणी व्हडलें हें बांदिलां रिटेनिंग वॉल आनी ते भितरल्यान सगळी माती घालून तें आख्खें पुरयलां. बरें वयर हाडा about 4-5 meters वयर हाडा. थिंगाय CZMPन कांय एक्शन घेयलें ना. आमकां मागीर कांय ऑप्शन ना म्हणून आमकां कोर्टान वचचें पडलें. आनी CZMPन फेब्रुवारी 2021 आमी कंप्लेन दिल्लें. तेजेर ते आतां इन एप्रील 2022 ते तांकां एक हें दिताय, ते शोकॉज नोटीस दिताय दॅट यू हॅव डन सो मेनी वायलेशन्स आनी कांय एक्शन घेयना तेजेर. दे हॅव अलाउड टोटल डिस्ट्रक्शन ऑफ द होल एरिया. दिल्या कंटिन्यू करपाची ती ऑर्डर रिवर्स करून काम बंद करपाची ऑर्डर काडात, ना जाल्यार
लोकांक आमचे जे भुरग्यां खातीर आमचे मुखाल्ले पिळग्यां खातीर गोंय सांबाळपाक जाय हें काम लोक करतलेच आनी हाका लागून लोक कितेंय करपाक तयार आसात हें सरकारान समजून घेवपाक जाय. क्लायमेट क्रायसिसांत तुमी हो कोळसो आनी हे सगळे जे धंदे करतात हे गोंयचे खातीर कांयच बरें करपाना, कित्याक गोंयांत 15% जमीन उदकाचे पोंदा वचपाची आसा थोड्या वर्सांनी आनी हाका होच कोळसो कारण जातलो. सो सगळे तरेन पळयलें जाल्यार हो प्रोजेक्ट बंद करूंकूच जाय. सो आमी सरकाराक सांगतात, CMाक सांगता तूं तुजें प्रॉमीस दवर. तुमी आमकां CMान प्रॉमीस केल्लें की हें बंद करतलो, हे 2 दिसां भितर तूं जाता तितले बेगीन ऑर्डर काड. तूं ऑर्डर काडना जाल्यार रेल्वे गांवांत येतली, काम करून सोदतली आनी लोक जे सत्य आसा ताजे खातीर मुखार उबे रावतले, हाजो मातसो सुद्दां दुबाव ना. See, time frame. See, we have to. The problem will come when they come to the villages. आता पयर कासावले वेलसांव आयले लोकांनी तांकां धांवडायले. हें आतां जायत रावतलें. सो वॉट इज द पर्पज बिहायंड इट आमकां समजना. आमी CMाक आमी मेळपा परत सोदतले, आमी ताका कॉन्टेक्ट करपाक सोदतले. वी वील डू एवरीथींग पॉसिबल टू गेट द CM टू डू हीज जॉब. पूण आमकां CM आयकना जाल्यार सुद्दां आमकां खात्री आसा की लोकांक समजलां हो सगळो षडयंत्र. सागरमाला म्हळ्यार कितें आनी हे थोडे 2-3 कोल कॉर्पोरेट्स आसात, जिंदाल, अडानी, वेदांता, हांचे प्लॅन्स कितें लोकांक सगळे क्लियर आसात. लोक हे प्रोजेक्ट आडावपाक जे कितें करपाक जाय तें करतले. कोर्टात जमनीर आमचे कडेन हे डेमोक्रेसींत लोक सर्वश्रेष्ठ, पीपल आर सुप्रीम. सो पीपल वील डू वॉट इज रायट. पीपल आर ऑल्सो द डिफेंडर्स ऑफ द फ्युचर जनरेशन. So we are going to stop it whether the CM agrees or not. We have given him 2 days right now. Today we are saying within 48 hours please pass orders. But under pressure what the CM is going to do, it will not matter for Goa because the people will defend Goa. We all understand and have full faith in our people. We are giving him 48 hours because time is over. We are giving him 48 hours now. Beyond that, after that, the CM will be responsible for whatever happens. It will be his responsibility. He has promised the people he'll stop them. आमी खरें हुशार आसात की तांचे बरोबर आमचे इंटरॅक्शनांत आमी तांचे मुखार एक सिंपल प्रश्न दवरला. जेन्ना वेस्टर्न घाटान 5 ते 10 वर्सां मिनिमम लागतली काम करपाक, जाल्यार आमचे गांवांनी कासावले, आरोसी, हे सगळे वेलसांव, काले, मुखार ह्या सगळे गांवांनी तुमी आतां काम करपाक कित्याक येतात तें काम 6 म्हयन्यान सुद्दां करूंक जाता. सो तें 5-10 वर्सां लागतली जाल्यार पयलीं ताजें परमिशन जरी घेयात, तें काम चालू करात, थोडे टनल्स बांदात, पळयात दूदसागराचेर कितें इम्पॅक्ट जाता. हें काम तुमच्यांनी लास्टाक करूं जाता. हाचें कोणाच्यांनी उत्तर दिवंक जावंक ना. जे आमी सगळे सुप्रीम कोर्टाचे इश्यूज सांगले, कोल कृष्णापटणमच्यान हाडूंक जाता, हाजोय जबाब कोणेय दिवंक ना. CM आसूं नाल्यार सगळे 36 MLA जांकां आमी मेळ्ळ्यात, आमचे लॉंग इंटरॅक्शन जाल्यात आनी लास्टाक सगळे एग्री जातात की डबल ट्रॅकिंगाचें काम बंद करूंक जाय. जेन्ना आमी CMाक मेळ्ळे आमी ताका सांगलें की तुमी 40 MLA सावथ वेस्टर्न रेल्वेन आनी आमकां GKNाक घेयात आनी आमी बसून डिस्कस करुया डबल ट्रॅकिंगा काम कित्याक जावपा जाय. जेन्ना आमी हे CMाक सांगलें, CM म्हणटा आपल्या कोणा मेळपाची गरज ना, आपूण तुमचे जे रिक्वेस्ट आसा फुलफील करता आनी काम बंद करता. हे फाटले आयतारा 10 दीस फाटीं ताणें आमकां प्रॉमीस केला CMान. ताजे उपरांत आतां श्रीपाद नायक परत येवन सांगता की लोकांनी डबल ट्रॅकिंग सपोर्ट करचें आनी ताजे कडेन जबाब ना. प्रेसान ताका विचारलें की तुमी हे 2 कोल कॉर्पोरेटा लागून करता, ताचे कडेन आन्सर ना. सो इट बिकम्स व्हेरी क्लियर की सरकार खंयचे तरी प्रेशराचेर प्रॉबेबली हे जे 2 कॉर्पोरेट्स आसात तांचे अंडर बांदून आसात, वीच इज द बिगेस्ट थ्रेट टू गोवा. कित्याक 137 मिलियन टन्स म्हळ्यार आमची सगळी न्हंयो, आमची खाजनां, आमचे बिचीस, आमचे सगळे काबार जातले. एक कोळशाचो एक काळो केंद्र गोंय जातलो. हें करपा लागून हो सगळो हो डबल ट्रॅकिंग ताजोच एक भाग आसा. जसो तो एक हें आसा की एक हत्ती आसता आनी आमकां फक्त तेजी शेपटी पळयत जाल्यार दोरी दिसता आनी पांय पळयत जाल्यार एक पिलर दिसता. त्या भशेन हो सागरमाला प्रोजेक्ट जो आयज रिसंटली सुद्दां CM सांगता आपूण पुश करता,
ताजो डबल ट्रॅकिंग एक मेन फर्स्ट तांचें पावल आसा आनी हें पावल सगळे गोंयकारांक समजलां. जे खाजना सायडीन फोंड्या तिसवाडी बार्देस सगळे लोक रावता सगळ्यांक कळ्ळां की हें डबल ट्रॅकिंग एक पयलें पावल आसा आनी ताजे उपरांत ही सगळीं पावलां आमकां बंद करपाक जावपाची ना. हाका लागून सरकाराक आमी शिटकावणी दितात की तुमी जाता तितले बेगीन हें डबल ट्रॅकिंग काम जे तुमी ऑर्डर दिल्या कंटिन्यू करपाची ती ऑर्डर रिवर्स करून काम बंद करपाची ऑर्डर काडात. नाजाल्यार लोकांक चाल आसात की सगळे MLAs एक्रॉस पार्टी लायन BJP, MGP, काँग्रेस, आम आदमी पार्टी, whatever independent, like Xavier said, 95 out of 36, maybe 34 of the MLAs have supported us, have said that this has to stop. So आमकां खात्री आसा की हे MLAs ही लोकांक सपोर्ट करतले आनी हें काम मुखार दिवपाक मुखार वचोंक जायना. हाजे खातीर जी पावलां लोक घेतले थंय MLAs तांचे बरोबर आसतले हें आमकां खात्री आसा. Okay, Nilesh Kabral has said that he is against coal, that he wants, that he knows. निलेश काब्राल म्हणटा की कोळसो 5 वर्सांत बंद जातलो, कोळसो काबार जातलो, पूण आपल्या डबल ट्रॅकिंग तो चालू आसूं जाय. आपूण आतां अपोज करना तो इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट असो तो म्हणटा. सो आमी ताका एक्सप्लेन केलें दॅट दीस कोल ना जाल्यार डबल ट्रॅकिंगाचो कितें फायदो आसा ताचे कडेन उत्तर ना, ताचे कडेन उत्तर ना. सो हें एक निलेशाचें पोजिशन आसा. दुसरो मिस्टर राजेश फळदेसाय ताणें म्हणलें आपल्याक टायम जाय, आपूण डिसिजन आतां घेना, आपूण तुमकां कॉन्टेक्ट करतलो, पूण ताचेर रिस्पॉन्स ना. ओके, सो हे दोग जाणांन एक्चुली आमकां 100 बाकी सगळ्यांनी म्हणलां की डबल ट्रॅकिंग बंद करूंक जाय. सगळ्यांनी म्हणलां की आपूण CMाक पर्सनली सांगतलो. हे सगळ्यां कडेन आमकां आश्वासन आयलां दॅट ईच वन ऑफ देम, ईच MLA हॅज प्रॉमिस्ड दॅट ही वील टेल द CM टू स्टॉप द वर्क. ह्या परिस्थितीन लोकांक हे सर्वश्रेष्ठ आसा, जे लोकांनी स्वता कॉन्स्टिट्यूशन दिलां तांकां एज टोल्ड बाय द फाउंडर्स ऑफ द कंट्री. हे महात्मा गांधीन स्पश्ट केलां, सगळ्यांनी स्पश्ट केलां गोवा इन द कॉन्स्टिट्युयंट असेंब्ली दॅट पीपल वील हॅव टू कम ऑन द रोड एंड स्टॉप वॉट इज गोईंग रॉंग. आनी दीस इज द फंडामेंटल एस्पेक्ट ऑफ डेमोक्रेसी. सो हे जे डेमोक्रेसीचे फंडामेंटल आसा ते लोकांक एक्सरसायज करपा पडटलें हाची खात्री आसा.